बाबा तुजें नांव आनी तुजें हे उक्रूपण सांग पळोवया मातसो. माझे नाव अजित पडवळ. हांव हांगा सांगोळडा रावता. खरो पयलीं पासून शेतकरी. म्हाका हें शेत करपाक खूब उमेद. पार्ट टायम म्हाजी टॅक्सी आहा, पूण हांव हे शेतान कायम राबता. आनी म्हाका हें लोकांचें हें पडींग शेतां बी पळोवन सारकें दूख दिसता. आनी ट्रॅक्टरांची हें बी आमकां गव्हर्मेंटय तितली सपोर्ट करिना. आतां पळय लोकांक सारें नाका तांकां भलत्यांक दिता आनी खरें कश्ट करता तांकां सारेंच ना. बी कितलें वाडलें? सारें 180 1800 रुपया सारें जालें. प्लस बी कितलें वाडलें, पण आमकां कांयच मेळना फायदो हेचो. तूं म्हणूंक सोदता की ताका गव्हर्मेंटाचो आदार ना पंचायतीचो आदार. खंय कोण दिता रे कोणाक? गर्दी पडटा भलतेच कोणाक दिता वयता आनी खरें कश्ट करता तांकां कोण काय दिना. आनी आतां तूं कितलो तेंप नागरता हांगासर? म्हाका आतां ही 10-12 वर्सां जालीं. हो पावर टिलर स्वता घेतला आनी 12 वर्सां हितून हें पळय. आनी तेच्या पयलीं भुरगेपणा पासून म्हाका उमेद ही म्हणून हें करता चालू. सो आसा आसतलें तुजे कडेन 10 खाणी शेत? ना, 1-2-3 खाणी आहा. पण हे स्वता करता हांव. लोकां दुसरे ट्रॅक्टर बी घालना कांय ना. स्वता नागरता, स्वता करता, स्वता उपता तशें. तर तूं लोकांक सांगूंक कितें सोदता? लोकांक हितून देवोंक जाय, पण लोक कितें जाता ना परवडचें ना लोकांक. आतां स्वता काम करता जाल्यार ओके. तुका दिसता गव्हर्मेंटान सबसिडी दिवन कितें दिवन वयर काडचें? लोकांक हेल्प करूंक जाय न्हू. गव्हर्मेंटान हेल्प करीत जाल्यार लोक शेतान देंवतले ना. शेतान देवान काय अर्थ ना. हे आतां मनाय कामेरे घालून ते शेतान तुका कांयच फायदो जावचो ना. 1800 रुपयान पोती हाडून तूं कितें पिकयतलो आनी कितें खातलो? आतां ही नडणी बिडणी आसता तेका तूं कामेरी घालता की तूंच घेवन काडटा? कोताय ना ते कामेऱ्यांनी मेळत ना कामेरी न्हू. तशें जाला तें. आसा सर करपाचें. जाता हिम्मत तो पर्यंत करपाचें. थँक्यू अजीत बाब.